The villagers of Mulgaon, at a meeting at the Deputy Collector's office at Bicholim on Monday, demanded the arrest of the company officials for the Mulgaon mining mishap and called a halt to the mining operations. In the aftermath of the breach at the mining dump in Mulgaon, which put 2 lives in danger besides damaged the agriculture, the villagers of Mulgaon have demanded compensation for their losses. At a meeting on Monday at the Deputy Collector's office at Bicholi, which was attended by Mulgaon villagers, officials of the Vedanta Resources owned Seza Goa Private Limited, the Mamladar of Bicholi, Bicholi MLA Rajesh Patnekar, and police officials, the issues such as damage to the property, insurance to the villagers, illegal mining were discussed. In the wake of the repeat of mining-related accidents in the villages of Lamgaon, Walse and Mulgaon in Bicholi Taluka, the villagers also demanded a halt to the mine operations. मेजर ऐसा इतकी इरेग्युलरिटी आहे मायनिंग ऑपरेशनात आणि ते जर सगळे जर पळय तर ती मायन म्हणटा ती गव्हर्नमेंटान बंदूच करून उडोवपाची हो आमचो फर्स्ट हे आहा आणि जर ती फुडें चालू दवरची जाल्यार आमची डिमांड अशी आहा की प्रत्येक जी टोटल मुळगांव गांव कंप्लीट गांवांत जी शेतवड आसा ती सगळी इफेक्ट जाल्ल्या कारणान सगळ्या शेतांचे एक किलो बियाक मिनिमम 3,000 रुपया हे पैसे हिशोब करून एक इंडिव्हिज्युअल शेतकऱ्याच्या नावाचेर त्यांनी डिपॉझिट करचे जेणे करून त्याचे व्याज जे येतले वर्साक त्यातून तुजो खर्च जातलो मागीर त्यांनी टोटल ते सील काडचे आनी शेतांत रोवपाक मोकळे आनी बाउंड्री डिमार्केट करपाक जाय कित्याक वचत ती पोखरता तो करिना मुद्दाम करिना आनी घरांक सेफ्टी आनी लोकांक कंप्लीट इन्शुअर करून तेजो इन्स्टॉलमेंट त्यांनी फारीक करपाचो आनी प्लस उदकाचे जे कितें हे आसा गांवकरवाडा टू मानसबाग हे टोटल तेंच्यांनी बेअर करपाचे ह्या गोष्टींक जर तो एग्री जाता तरूच आमी तेज्या फुडलें उलय पद्दत फाल्यां आमी तेका इन रायटींग डिमांड प्लेस करता. ती मायन आनी आमची घरां फक्त 40 मिटराचेर आसा आनी हे मायनिंग काम चालू असल्या कारणान सगळ्या घरांक क्रॅक पडलेले आसा. The Bicholi Deputy Collector Narayan Garg said that he would forward the demands of the villagers to the company. The Deputy Collector has also called another meeting on Thursday with the mining department officials to discuss the matter further. कंपनीचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आणि गांवचे लोक हांच्या भितर जे डिस्कशन जालें तातूंत अशें फुडें आयलां की गांवच्या लोकांनी अशें मांडलें की तांचे जे डिमांड्स आसात ते डिमांड्स ते आनी 1-2 दिसांनी म्हाका सबमीट करतले अदीक कंपनीचे अधिकारी आसा तांकांय सबमीट करतले आनी त्या डिमांडाचेर मागीर डिस्कशन करपाक आनी ठरोवपाक परत बेरेस्तारा हांवें मिटींग आपयल्या. अशें प्रपोजल आसा की बेरेस्तारा जी मिटींग जातली तातूंत जे संबंदीत अधिकारी आसा तांकां हांव लेटर धाडून आफोवन घेतला.